सगळ्यांक येवकार. आमचो पिटर बाबान उलो मारलो आनी एक व्हिडिओ काडलेलो सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटी अंडर आनी हांगा जमाव जावचे येवचे एक्झॅक्टली कितें जालां तें पळोवपाक म्हणून. आनी तेका लागून आमी सगळे हांगा जमल्या. आयज सगळे वाठारांतले लोक हांगा येयल्ले आसा आनी खूब वायट दिसता कित्याक आमी जेन्ना पळयताले आनी आतां हांव पिटर बाबा कडेन उलयतालो तो म्हाका सांगतालो की हांगा पयलू एक चर्च आसली म्हणून आनी चर्चीचे जे खोलायेन कितलेशे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स जो आसलो स्टोन्स आसले बाकीचे मॉन्युमेंटल इन्स्ट्रुमेंट्स डिफरंट हे आसले आनी ते रातोरात तेंच्यांनी गायब केले. रातोरात खंय येले तेंकां पासून खबर ना म्हणटा ते. थोडेच अजून पर्यंत थोडेच कितें हांगा आसा आनी ते आसता आमकां दिसून येता आनी तेयी आतां खंय ना खंय ते हालोवपाक सोदता. आनी तेन्ना खंय ना खंय आयज काल सगळे हांगा पावले तेंच्यांनी ते स्टॉप केले आनी बरें जालें की स्टॉप केलें म्हणून. आनी नाजाल्यार कितें जातलें आयज तुमी पळयता आसतले हो सरकार जो आसा हो सरकाराक मातूय पडलें ना बीजेपी सरकाराक मातूय पडलें ना कित्याक ते सगळे PPP म्हणल्यार पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हो जो कॉन्सेप्ट हाडला तितून ते गोंयचे प्रत्येक गव्हर्मेंटाचो कितें कितें आसा ते सगळे विकूंक व्हरूंक सोदता. सगळे प्रायवेटायज करपाक सोदता. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे टुरिजमाच्यो प्रॉपर्टीज आसा त्यो लीज आउट केल्ल्यो आसा. आयज भायले येता आनी ते ज्यो प्रॉपर्टी आसा ते घेता टेंडरिंग जाता ऑक्शनिंग जाता आनी त्यो प्रॉपर्टी घेवन चल्ले. आनी ही सिमिलर सिच्युएशन हांगा आसा. जी प्रसाद स्कीम अंडर जी सेंटर गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा तेज्या अंडर टुरिजम डिपार्टमेंटान ही प्रॉपर्टी सेम दिल्ली आसा. खंय हांगा TCPच्या परमिशन टुरिजमाचो परमिशन ही सगळी परमिशनां ऑलरेडी तेंच्या दिल्ली आसा. म्हटल्यार आयज तुमी पळोवंक शकता आयज विलेज पंचायत हांगा डेप्युटी सरपंच आसा विलेज पंचायत बॉडी मेंबर्स आसा आनी लोकल्स आसा. आयज कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना असलो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जो हेरिटेज आमचो मॉन्युमेंट आसा ह्या हेरिटेज मॉन्युमेंटा सायडीकूच असलो प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. म्हटल्यार लोकल जे आसा गोंयकार जे आसा गोंयकारांक मात्तूय कॉन्फिडन्सान घेयना. सो हेजेर निशेध मारपाक फाल्यांच्यान विधानसभा आसा अधिवेशन चालू जातले असेंब्ली सेशन चालू जातले. त्या असेंब्ली सेशनान हांव मुद्दमून हांगा येयला की आमी कशे पॉयंट रेज करतले. आमकां हो जो पॉयंट आसा हो असेंब्लीन काडपाक जाय. कित्याक काडपाक जाय आतां खूब तुमी पळयता आसतले गोंयांत प्रत्येक कडेन गांवांनी आमचे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा हेरिटेज हे आसा आनी हांगा ओल्ड गोवा एक इंटरनॅशनल हेरिटेज मॉन्युमेंट आसा युनेस्को सर्टिफायड मॉन्युमेंट आसा आनी खंय ना खंय हो प्रिजर्व करपाक जाय राखपाक जाय. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता सगळे हांगा जमल्या. आयज ह्या सरकाराक मात्तूय पडलेलें ना कित्याक प्रत्येक कडेन आतां आमच्या गांवांत बसून एक रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता लोकांक कांयच खबर ना. आनी सेम सिनारियो हांगा आसा. आमी कंप्लेनी घालीत आसा आमी लेटरां करीत आसा मात सरकाराक मात्तूय पडलें ना. कान दोळे आनी तोंड हे बंद दवरिल्लें आसा. हेंचे कान दोळे आनी तोंड उगडुपाचो टायम येयल्लो आसा आनी सगळे जे हांगा जमल्या सगळ्यांनी हातभार लावपाक जाय सगळ्यांनी प्रोटेस्ट करपाक जाय सगळ्यांनी निशेध मारपाक जाय. आनी तेन्नाच आनी हांगा जमले तेच न्हू आयज घरा कडेनूय कोण आसा तेंच्यांनी निशेध मारपाक जाय. तुमी इल्लो व्हिडिओ काडपाक जाय आपणाचो वॉयस आउट करपाक जाय. जशें पंचायतीन सांगलां लेटर करपाक जाय म्हणून ते लेटर करपाक जाय कंप्लेन करपाक जाय हेरिटेजाक कंप्लेन करपाक जाय तुमी टुरिजमाक कंप्लेन करपाक जाय TCPक कंप्लेन करपाक जाय. जो TCP न्हिदलोलो आसा हांव म्हणटा न्हिदलोलो आसा. कित्याक न्हिदलोलो आसा तो हांगा न्हिदोंक ना तो भायर न्हिदला. हांगा न्हिदोंक ना कित्याक हांगा न्हिदोंक ना ताका गोंयचें मात्तूय पडलेलें ना. तो भायरसून कितें आसा ती बॅगां सुटकेस हांवें एसेंब्लीनूय सांगलेलें सुटकेस घेवन कशें गोंय विकपाक काडला पळय आयज सगळ्यांक दिसता. जावं तो 39 अमेंडमेंट हाडलो जावं तो 17(2) अमेंडमेंट हाडलो असली अमेंडमेंट हाडून आयज गोंयचे निसंधान करपाची सुरवात केल्ली आसा आनी कितलेशे कडेन ऑलरेडी तांच्यान कन्वर्जन केलां आतां स्टे येयल्लो आसा. पण तुमी पळयता आसतले गोंयभरान अशें समज जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना आनी गोंयची आयडेंटिटी अस्मिताय जी आसा ती काबार जातली. सो सगळ्यां कडेन मागता आमी आमचो आवाज जो आसा तो विधानसभेन काडटले असेंब्लीन काडटले पूण गोंयकार एकटे जावपाक जाय गोंयकार एकजूट जावपाक जाय लिव्हिंग एवरीथिंग पार्ट. आमी एकटे जाल्यारूच हो जो फायट आसा ती फुडें व्हरपाक शकतले आनी आमचो पाठिंबो जो आसा सपोर्ट जो आसा हो आमचो पिटर वाज बाकी सगळी तेंची टीम जी आसा तांकां सदांच आसतलो. केन्नाय उलो मारलो नाल्यार आमी तेंच्या वांगडा सदांच आसा. फुडें बसून असेंब्लीन माडून फुडें बसून कितें व्हरपाक जाय तेन्नाय आमी आसतले. थँक्यू. देव बरें करूं सगळ्यांक.